बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा सेवाधर्मीक नवें वर्स सुरू करता आनी आज आमी क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार पाळटा. जेजूच्या जल्मांक आमी तयार जाता आनी जेजूक आमचे सवें घेवंक आमी शांत वातावरणांतल्यान भितरल्या ओगेपणांतल्यान आमी ताका सोदूंक, ताका भेटूंक आनी आमच्या जिवितांत ताच्या जल्माचो समारंभ करूंक गरज. हेंच मनांत धरून आज विशय विचून काडला. ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलून भाग्योन फ्रांसिस्क जालो जेजूचो गोवाय. ह्या असलेच ओगेपणांतल्यान आमी जेजूक भेटूंक आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमी जेजूक लागीं येवंक आमकां जण एकल्याक देणे मागुया. आनी आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक जायते पावट आमी बोबाळींतूच सांडल्या आनी बोबाळींतूच देवाक सोदचो प्रयत्न केला आनी आमी देवाचो आशिल्ली पयस उरल्या. असल्यो आमच्यो चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसवणें मागुया. हांव पातकी सर्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भगिनीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भगिनीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, तुवें बासायलेल्या सुळवंडाराक बऱ्या करण्याच्यो दिवटी घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदांच जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता व आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव. तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूंच आमचो देव, आमचो तारूक, हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा, कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेलीं आमकां कोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत दोरिना जावंक आमचीं काळजां धारून करताय. तुज्या सेवकां खातीर, तुज्या दायजाच्या कुळां खातीर परतून ये. अंतराल पिंजून सकयल देंवून आयलोय जाल्यार तुजे मुखार पर्वत गळगळून पडटले आसले. आपणाचेर पातयेतल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना.
प्रामाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरोनात तांकां तूं वेंगोयताय. आमी पातक केलें तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कोलपल्ल्याव. आमी सोगलीं मिळीं कशीं आसल्याव. सोगल्यो आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो मेल्या आंगोस्त्रां सारक्यो. आमी सोगलीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्याव. वाऱ्या वरी आमच्या पातकांनी आमकां लुटून व्हेलीं. तुका जागृत करच्याक कोणेच तुका उलो मारूंक ना, कित्याक तुजें मुखामोल तुवें लिपयल्लें आनी आमच्या खोटेपणाचे आदीन तुवें आमकां केलीं. तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप. आमी माती, तूं कुंभार. कित्याक आमी सोगलीं तुज्या हाताचो वावर. देवाचें उतर हे. देवाचे वरपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. सोगलीं म्हणुया. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. तूं इस्रायेलाचो गवली, तर आयक आमकां. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोल फांकय. तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. जबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागतांव, आमची शीं परतून ये. स्वर्गार तावन नदर मार. हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातांत लायलोली दाखवेलीक बालगून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. तुज्या उजव्याक बसलेल्या पुरुषाचेर तुवें बोलिश्ट केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर. आनी कदींच तुजेर सोरशिल्लीं आमी कोडसरून वेचिनाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुज्या नांवान आमी तुका वाखाणटल्यांव. जबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोल आमचेर पडूं दी. बागीवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दिता. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवे देवाचे देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताचे एकवटान सोगले बांदाराची बोरती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सोर पोर्वजांची आनी सोर जानवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दितात ती गोवाय तुमचे मदें गोट रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकाशनेक आशेवन रावता तुमकां कसलेंच आत्म्याचे देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे दिसा तुमी अपराधा विणे आसचे खातीर तोच तुमकां एकवटांक शेवटा पर्यान तीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याक एकवटोंक आपयल्यान तो देव विश्वासी. देवाचें उतोरें. देवाचे वरपकार. उद्गार.
Alleluia, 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 alleluia. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोवेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, चोत्राय धरात आनी जागरण करात. तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळोत. पयशिल्ल्या गांवांक वेत्या कोण एका मनशा भाशेन तें आपलें घरदार साडून चाकरांनी जोण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातांत घालून आनी दार राखड्यांक चोतरेन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो दोनींक केन्ना येतलो तीनसाना मोदयांनीर वो कोंबयाच्या सादार वो सकाळीं तें तुमी नकळोत. नाजाल्यार तो अवचितूच पावून सरोत आनी तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता सगळ्यांक जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका ख्रिस्ता. बाबा भयणीनो, ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान आमी देवाक भेटूंक आयचो विशय ह्या सेवाधर्माचो आमकां उलो करता. ओगेपण आमकां एक उपाय जातूंतल्यान आमी देवाक मेळटा आनी देव आमकां मेळटा. एक पाडखो एका गांवांत तांणी 3 कोणशांचें मंदीर बांदलें आनी तांणी थारायलें गांवच्या लोकांक ह्या कोणशाक एकेका कोणशाक एक एक वेदी घालूंक वो एक एक मुर्ती घालूंक तांणी पेडां तयार करून दवरलीं आनी थंय तांणी देवाची कुणां कशी घालूंक. आनी 3 जमे म्हळ्यार पयलो खूब ग्रेस आसात तांकां एक कुणसो दिलो. दुसरो कुणसो सुमाराची ग्रेस आसात तांकां आनी तिसरो कुणसो तांणी दुर्बोडांक दिलो. पयल्या कुणशांत ग्रेस्तांनी एक बरी मुर्ती भांगाराची जगजगीत मुर्ती हाडली आनी थंय घातली. आनी ताचे उक्तावणेक कितलोच लोक, पत्रकार कितलेच, आनी व्हडल्या दबाज्यान हे मुर्तीचो आनी तांच्या कोणशाचो ह्या मंदिरांत उक्तावणी जाली. दुसऱ्या दिसार पत्रांचेर ताची माहिती. एक सुमान जाल्या उपरांत दुसरे आसले तांचो टर्न आयलो. तांणी तशीच एक मुर्ती केली, पूण लाकडाची, बरी कांतयली, बरी रंगयली, इतली बरी रंगयली की ते रंग खरेंच जिवार दिसताले. तिका घालून जगजगीत केल्ली. जायतो लोक आयलो, पत्रांनी ताची म्हायती दिली, पूण पयली येतली न्हय. आनी तिसऱ्या सातोड्यांत दुर्बोडांचो कोडसो आयलो आनी तांणी त्या कोणशांत आपली मुर्ती घालूंक. दुर्बोड लोक आयलो, तांणी तांचे पेड आसले थंय कांयच मुर्ती दवरली ना. तांणी थंय एक आरसो दवरलो आनी ताचे वयर तांणी उतरां गायलीं, हांगासर देव ना, देव तुज्या काळजांत आसा. पत्रांचेर तांची खबर आयली ना. तांच्या उक्तावणेक लोकूय चड नासलो. आनी अशें हें मंदीर
उक्तें जालें आनी जो लोक ह्या मंदिरांत येतालो ही भांगाराची मुर्ती आसली झगझगताली थंय जायतो लोक आनी सगळीं थंय ते मुर्तीचो फोटो काडटालीं थंय उबो रावन फोटो काडटालीं आनी सदांच त्या कोडशाक बोभाड. दुसरी लाकडाची सोबीत रंगीत मुर्ती थंयसर लोक आसतालो फोटो काडटालीं वेतालीं. आनी तिसरो कोडसो आसलो जंय मुर्ती नासली थंय लोक बोबाड करिनासलो. ओगी रावतालीं थोडीं जाणां थंय बसून दोळे धांपून मागणें करतालीं. थंय तांकां देव मेळ्ळो. ह्या ओगेपणांत तीं देवाक सोदूंक लागलीं आनी तांचें समाधान जालें. आज देव आमकां असलेच ओगेपणांत भितर सरूंक आनी देवाकूच भेटूंक आमकां आपयता. आजच्या वर्तमानांत जेजूचें उतर आमकां मेळ्ळ्यान जागृत रावात. दोनी केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. आमी जर जागृत रावतले हे जागृतायेंत दोनी येता तेन्ना आमी जाणा जावंक आमकां ओगेपण जाय. भायलें ओगेपण आनी भितरलें ओगेपण. कित्याक ह्या ओगेपणांत दोनी आमचे सुरशीं पावता तेन्ना आमी ताका वळखतले. ह्या ओगेपणांत दोनयाच्या पावलांचो आवाज आमकां आयकूंक येतलो. आनी असले जागृतायेंत जर आमी नात दोनयाक रावूंक आमची काळजां आनी मनां अशीं आशेवन नात आमी भायल्या बोबाडांचोच उरतले. आनी दोनी आमचे सुरशीं येतलो आनी आमी आमच्या वावरांत गुल आसतले आनी दोनी वेतूच आमी दोनयांक सोदूंकूच उरतले. इस्रायल पोरजा दोनयांक सोडून गेली. एकाच देवाक तांणी बोसचे सुवातेर कितलेच देवांची तांणी बोजवण केली आनी हाका लागून तांचेर गुलामपण आयलें. प्रवादींनी तांकां शिटकायल्लीं आनी आसिरियेच्या राजान तांकां आपली गुलामां केलीं आनी थंय घालीं तेन्ना तांचे चडफडे तांकां थंय सत्य ना. तांचो देवाक बोजूंक तांकां हे मेकळे पडना. आनी असले परिस्थितींत ते आयज पयलें वाचप हांवें आयकलां तें तांचें मागणें. मळबां उतरून ये आमकां भेटूंक ये. कित्याक की पोरसां आतां देवाक उलो मारता. तीच खालती जाल्या आपली चूक ओळखून घेतल्या आनी ह्या खालतेपणांत ती आतां देवाक आशेवन रावतात. पयलीं बोबाडीन ती आसलीं तांणी देवाक सांडलो आनी आतां गुलामपणाच्या ओगेपणांत ती पडलीं आनी देवाक ती भेटूंक सोदतात. आनी देखूनच पयलें वाचप सोंपता तेन्ना तांणी म्हणा आमकां आतां तूं परतून नाकारून ये. आमी तुज्या हातांत माती कशी. तूं आमचो कुंबार आमकां परतून आकार. जे आकारणेंत आमी तुजीच जातल्या आनी तूं आमचो देव म्हूण आमी तुजेशी रावतल्या. हें करूंक आमकां तें चापोवणी आसा. हातूंत ही आगोडाय न्हय. कित्याक मागीर पावलो दुसऱ्या वाचपान म्हणटा तुमकां देवान सगळीं देणी दिल्यान कुरपेचें देणी दिलां. हे कुरपेनूच हांव तुमकां नोमान करतां. कित्याक तुमी क्रिस्ताक घेतला हातूंत तुमी देवाची सगळी देणी घेतल्यात. देवाक वाखाणूंक देवाची बरेपणां पडयूंक कुरपेन भरून देवाक एक सारकी लागशिल्ल्यान अणभवूंक ही सगळी देणी तुमकां फुकट देवान दिल्यात. काळजाचे ओगेपणांत ही व्हडली गिरेस्तकाय सोदूंक जाय. आनी हे गिरेस्तकायेंत तुमीच कितलीं रिती व आमीच कितलीं आनी देवाच्या देण्यान भरूंक जाय हें आमकां उदीक घुमून येतलें. आनी हें घुमून येवंक आमच्या काळजांतली मनांतली बोबाड काडून उडोवन देवाचें ओगेपण जें रिती आनी पोलकें न्हय. ह्या ओगेपणांत देवाचें आसणें आसा. हें आसणें भोगूनच आमी देवाक भेटूंक आनी देवाच्या आत्म्यांत आमचीच आत्मिकताय अदीक भाग्यूंत आनी पवित्र जावंक आमकां भाग्यून पावलोलो मारता. आज पवित्र सभा नवें सेवाधर्मीक वरस सुरू करता. हो आद्वेंताचो पयलो आयतार. ही आमची यात्रा भावार्थाची आजसान ह्या वर्सांत सुरू जाता. आमी ह्या संकश्टांनी आसा आनी हे संकश्टांत घोडे आमचें मन अशेंच पिसाट जालां.
ही पीड आमकां सोतायता मेकळे पडना, पूण देवनानूय देव आसा. आमी देवाक ह्या असले परिस्थितीन देखून सोदूंक आमकां भितरलो बरवाचो जाय. ही आयची आमी सुरू करता ती यात्रा असल्या बोसल्या बरवशाची यात्रा. कित्याक हातूंतल्यान आमी जेजूक मेळटा, जेजू आमकां मेळटा. आनी 25 तारखेर डिसेंबराची आमी हो देवाच्या आसण्यांचो आनी देव आमकां भेटूंक आयिल्ल्याचो समारंभ आमी दोबाज्यान करतल्या. आनी हो दोबाजो खरो भावार्थाचो आनी भक्तीचो जावंक यात्रा आमची असलेच ओगेपणान देवाक भेटपाची आनी आमचे जिविताचे नवसरणीन भितर सरपाची जावंक गरज. आमच्या जिविताची साद्या गोडितांनी आनी आमच्या जिविताच्या गोवायकींतल्यान आमी ओगेपण सोदुया. कशें आमी करतले काय? पयली सुवातेर आमच्या घरांतूच, आमच्या घरांत आमी मागणी करता, वा आमी सांजेच्या वेळार एक कुटुंबीक मागणें करता, तेच करता. जायती पावट आमचें जाता आमी टीव्ही सिरियल पळयता, टीव्ही बंद करता, मागणें चालू करता. टीव्ही बंद करतोच मातशें ओगेपण दवरुया. ह्या ओगेपणांतल्यान आमी देवाक मेळूंक, ताचे लागीं उलोवंक तयार जाता. हें वातावरण रचूंक, हें सादें आनी धाकटें ओगेपण आमकां एक सोय. कित्याक आमकां इतली बोबाडीचो इतली सोय जाल्या, बोबाड नासतना आमचे लागीं जायना. घरांत टीव्ही चलता, ना तर म्युजीक सिस्टम कितें तरी चलता. असले बोबाडींतली आमी भायर सरून शांत वातावरणांतल्यान देवाक मेळूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर पवित्र सभेचें ओगेपण मोनेपण न्हय, तें जिव्हाडाय. हातूंत मारामारी ना, हातूंत एक कर्तव्य आसा. ह्या 2 दीस फाटीं एक व्हिडिओ पळयतालो, आनी ह्या व्हिडिओंत आमचोच एक मंत्री म्हणटा, पवित्र सभेन द चर्च ही चडवड केल्यात केन्नाच सक्सेसफूल जावंक ना. कित्याक आतां ह्या दिसांनी गोंयांत लोक कोळशाक लागून एक चडवड चालू आसा. पयले सुवातेर पवित्र सभान असल्यो चडवडी केन्नाच चलयल्यो नात. पूण बऱ्या मनशांची, बऱ्या मनाची मनशां असले समाजाची निती पासत झुजतात, बरें करूंक वावरतात. तांकां सदांच पवित्र सभेन तेंको दिला आनी पवित्र सभा जैतिवंत जाल्या. पवित्र सभेचे ही चडवड म्हळ्यार मारामारी करप, बसी लासप, घरां फोडप, सरकारी गिरेस्तकाय आसा ती इबाड करप, ही चाल पवित्र सभेची न्हय. पवित्र सभेची चाल ओगेपणाची जागृताय हाडूंक. आनी जेन्ना लोक जागृत जाता, लोक बरोबर येता, बरोबर मेळटा, आपलो आवाज उडयता, हें तें जैत. हो तो ओगेपणाचो फळ. आजोर जी मारामारी जाता हातूंतल्यान जैत म्हूण समजतात, ती आमची पद्दत न्हय. तशें जाल्यार जेजून कुर्सार चडूंक नाका आसलें. ताणें सगळूच आसतना सगल्यांक काबार करूं येतालें. पवित्र सभा ओगेपणाचो फळ अशी जी येता. आनी असल्या ओगेपणांत हें जैत. आनी ह्या जैतांत आमी सत कितें तें शिकता, सत कितें तें उलयता. जांकां ह्या ओगेपणाचें बळ समजना, तांचे तोच करना दुखतातूच, चाळवतातूच, आनी ते मागीर कितें उलयतात. इगरोज जैतिवंत जायना. इगर्जेचो वावर जैतिवंत. जायत्यांक पळयोवंक आनी समजूंक तांकां भितरलें ओगेपण जाय. आमी समाजाचे असले जबाबदारीन भितर सरता तेन्ना ही असले ओगेपणाची चाल आमी दवरया. जंय मारामारी नात, स्वत आसा, स्वताचें बळ आसा, आनी स्वताच्या बळान नीत हाडूंक, क्रिस्ताक, जेजू सोडवणदाराक एक वातावरण करूंक जागो आसा. हें करूंक आमी वावरूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर आमीच ओगेपणाची गवाय जावंक गरज. आनी ह्या जेजूच्या येड्यांक आमी तयार जातना आमी बरें करुया. गरजेवतांक आमी पावुया. कोणाक जर आमचो वेळ जाय आयकूंक, आमी तांकां वेळ दिवया. ओगेपणान
हांवें कितें केलां म्हूण 10 जाणांक वचून सांगचें न्हय. ओ बोबाळ जाली. ओगेपणांत आमी वेळ दिवया, कित्याक जेजूय गोरवाच्या गोठ्यांत ओगेपणांत जल्मलो. आनी ह्या ओगेपणाचो फळ म्हळ्यार आमी सगळीं सोडयल्लीं, आमकां सोडवण मेळ्ळी. ह्या बलिदानांत तोच जेजू येता. ताका शेवून आमच्या ओगेपणांत ताचें बिराड करून आमचेच ओगेपणाचे पवित्रतायेंत देवाक बगुया आनी ताचे गवाय आमी जावया. सुगडे आमी भिरावया. आमचो बाबा थिरावंक आमी सुगडीं बरोबर म्हणुया. सोत मानतां देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकलेच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मरियेंतान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल तांणी कूस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निगेपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसोडें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगाळ देव, तो आमकां आयकता आनी आमकांच पावता. ह्याच विस्वासान आमची मागणी हे वेळार देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताच्या मोगाचो खोल अणभव आपले पोरचेक वांटूंक ते बारी वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याचें चिंती नासतना पोरचेचे सेवे आनी बरेपणा खातीर फावो त्यो सवलती निर्माण करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. क्रिस्ती पोरचेन जें देवाचें उतर सांगता हांचे उर्बेन आमी सेवाधर्मान समोर उमतांव, ते मोगाच्या करुण्या वरवीं जिवें करूंक आनी समाजांत जेजूचे गवाय जावंक सगळ्यांक बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमी सगळ्यांनी आमच्या उलोवपांत वागणुकेंत दिसा दीस पडट्या जिवितांत जेजूचे सावळी खाला जिवंक एपुरी क्रिस्त येण्याचो काळ फळादीक पुणी आमी सारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. भाग्योंत फ्रांसिस्क शावियरा भाशेन ओगेपणान नियाळ करूंक आनी आमी वायट जिवीत जियेतात जाल्यार ताची देख घेवन आमचें जिवीत बदलूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. बोमोगाड बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी जे फुड्यान दवरल्यात, कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या गोरजांक तूं पाव आनी ओगेपणाचे पवित्रतायेंतल्यान आमकां चलूंक शिकय. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
म्हज्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं देणी एकठांय करून आमी तुका वोपून दिता, तितून दोयन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता, तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सडवण सोडूंक आमकां पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासणाचे देवा, सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर दवरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां दिवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गाजयता. Provit, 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 Pavitra, provit, provit, Dolabaranco, सर्वेस्परतो, Surkani संसार भरल्या तुझ्या वैभवा. Utsorki तुका सोय सोय, Utsorki तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. Utsorki तुका सोय सोय, Utsorki तुका सोय सोय. बापा, कोरसू पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासा कुरात. भावार्थाचो घूट पोरकोटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणावरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सुडवणची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तुच्या पोती बाग्यून झुजे बाग्यून दुर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमच्यांक वेता ती आमचेर जोडटी आनी कास साडिना जावं पूण जेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो तो जिवो जेजू जो आमच्या ओगेपणांत बिराड करता आनी आमच्या ओगेपणाची पवित्रतायेंत आमकां बागून करता. तो आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू,
तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सदांच स्वत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या काळजांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव पवित्र मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोरशिल्लो कोट सोडूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. तुझेच पाटल्या येता जेजू आमच्या कवल्या भोगेर आमी लोळटा जेजू आमच्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासान हरणांतल्या सगळ्या जाग्यार जेजू आमचे तुझेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या कवल्या भोगेर आमी मरता जेजू आमच्या प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मोदी आमी जेयतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतोलें देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फूड आमकां सगळ्यांक मेळूं म्हूण आनी ओगेपणांतल्यान आमी तुका भेटूं म्हूण मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसात. पयले सुवातेर आमी आमच्या देवा बापाक आर्गां दिवया, कित्याक ह्या वर्सा कोविडाक लागून सगळेंच बदललेलें आसा, पूण आमचो भावार्थ अदीक उखोण जाल्लो आसा. मिसां आमी खूब भाग घेतले. हांगसर येवन हजारांनी आमी सकाळीं सकाळीं फुडें आयताराच्या दिसा येवन मिसान भाग घेतले, पूण आयज तशें जावंक ना. आयज आमी घराच आसा आनी मीस तुमकां घरांत पळोवंक मेवता, तिजोतान तुमच्यान भाग घेवंक जाता आनी हे देणें देवान आमकां दिल्लें आसा, ताका आमी आर्गां दिवया. हे मीस आयचे गोवा ओल्ड गोवा डिनरी समोरबलेले आसा आनी ओल्ड गोवाचे डीन जावन आसा फादर आल्फ्रेड वाज. ताणें हे आमकां मीस पेटयल्लें आसा, तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आमकां प्रवचनांतल्यान आमची काळजां उबारलेलीं आसात आनी आमी तीं देवाचेर थिरायिल्लीं आसात, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी आमच्या लायकी पासत मागता, कित्याक आमी सगळीं जाणां देवाचेंच हाजीरपण जावन आसा. आमी इगोर्ज मात जाता, आमी जिवे सांदे जावन आसा. तर फादरीनूय सांगलां ते प्रमाणे जें आमी कोत्ता तें आमीच न्हय, पूण जेजू आमचें सगळें आसा आनी बरें पळय तें आमी कोत्ता. तर आमच्या लायकी पासून आमी मागया. सातांचें मीस आतां जें जातलें तें मुर्मुगांव डिनरी करतलीं
आयज 8 मीस सलेजन्स पाद्री ते भेटयतलेत आनी सांगे सोवांक तेलुगू भाशेन मीस जातले. हांगसर हे मीस तुमचे फुडें हाडच्याक खूब जाणां वावुरतात. आमचे साकिस्तांव आनी हेरां जीं कोण फाटल्यान वावुरतात तांकां त्या भायर गायनां कोत्तात, वाचपां कोत्तात आनी ए मिडिया तुमकां हें दाखयतात. ताका सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तर ह्या वेळार भगवंत फ्रांसिसा कडेन मागया तांचे पासत, आमचे पासत आनी सगल्या संवसारा पासत आतां उबी रावन हें नोयनाचें मागणें म्हणया. भगवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें भगवंत फ्रांसिसा कडेन मागचें. आमच्या उतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. ओगेपणांतल्यान देवाक भेटूंक आनी ओगेपणांतल्यान जेजूचे गवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.